रवींद्र भवन बंद जाता पीडब्ल्यूडी खातीर काय कोणा खातीर, पूण सरकाराचें कर्तव्य जाता की गोंयची तियात्र पळयता ती कम्युनिटी आनी गोंयचे तियात्रिस्टांचेर अन्याय जावंक जायना. हें जावपाचें आशिल्लें म्हूण तुमकां कशें कळना? आनी रिपेर जातकर ते परते 2 म्हयने फुडें कशें वता? सो तियात्रां जी नॉर्मली सरकाराचेर क्रिटिकल आसा, ती तियात्रां कंप्लीट काबार करूंक सोदता काय कितें सरकार आनी ताजे खातीर हें षडयंत्र चलता काय कितें, असो लोकांच्या सगळ्या मनांत प्रश्न पडटा. तियात्रिस्टां खातीर म्हजे कडेन जर जाता जाल्यार हांव तांकां एक हॉलूच दिवंक शकता. हाजे पयलीं जेन्ना कोवीड जाल्लो, जेन्ना गायडलायन्स हाडिल्ल्यो, तेन्ना आमी तांकां पयशे फारीक करनासले. इच तियात्राक 10,000 रुपया. तशें कितें तरी आमी जे समाजीक कार्यान आहा, तांकां तियात्रिस्टां खातीर भायर सरचें पडटा. तांचे खातीर कितें तरी आमी अरेंजमेंट करचो पडटा. तो अरेंजमेंट करपाक हांव तयारी म्हणजे आहा. कितें तरी तांचे खातीर जावंक जाय, ना जाल्यार तें कल्चरूच वतलें. तें जे एक आमची संस्कृती आहा, ती संस्कृतीच मरतली आनी मरून दिवंक जायना. आर्ट अँड कल्चर मंत्र्याचें म्हाका दिसता कर्तव्य जाता की ताणें हें कितें तरी ऑल्टरनेट अरेंजमेंट टील रवींद्र भवन रिपेड हें ताणें करूंक जाय. आनी रवींद्र भवनाचें मॅनेजमेंटान हें अशें न्हिदून कशें रावलें, तें उत्तर दिवंक जाय. आनी तें अजून उत्तर म्हाका जस्टिफायबलशें दिसना.